हो तो व्हडलो डोंगर कित्याक पडटा धुळेच्या आयोगाक 2 बॅग मारचेच पडटा वो डोंगर चढपाक ताकद नाका डोंगरात घर बांदून रावले मरे तू माझ्या चेडवाक चंद्रार व्हरपाची स्वप्न दाखोवन डोंगरार रावलंय बोटींग गोंयचो अनु राव रे हांव कित्याक फोटींग तूं म्हाका एक सांग हांव तुका जावूय मरे मागीर तुका म्हाका मान दिवंक कळना आतां हय मान सकयल घालून चेडवाची भीक मागून जाली आनी मान दी खंय माझ्या चेडवाक त्रासांत घातले तुवें आसाम घातला अरे तुला न्हिता तुझ्या चेडवाक आयज मेरेन हांवें तेजेर हात तरी उखल्ला रे एका कितें विचार ते तुज्या भाशेन फोटे तुका सगळीच फोटींग दिसता स्वता फक्त दिसभर सोऱ्यान आसता तुझ्या बापाच्या पैशांचे पियाता आता म्हाजो बापूय वळ काडू तूं ह्या डोंगरार येयला हांव तुका मेळपाक येवंक ना हांव म्हज्या तुवेक मेळपाक येयला भायर हाडटे का तुझे पांय लागता मरे मागीर चल आनी आपोय म्हाजे पाय जमनीक लागतात तूं म्हाज्या तुवेक भायर खंय आता हांव कित्याक आपोव म्हाका ताका चा विचारपाक जाय ताणे म्हाका गांवकान दवरलो काळखान दवरला तुझ्या घरातले बल्ब गेला आसतले तुका मरे मोडप लागोनी अरे हॅलोच्या नाक आमी लाय तूं कितें म्हाजी फकाणां करता देवद्यांची धोय केन्ना फकाणां करून भोवाना तुजो मांव मरे हांव चेडवाचे हात धरून सकयल व्हरतलो अरे तू सकयल वयतलो जाल्यार तुका तेजोच हात धरून वयचो पडटलो जाल्यार तुजो पांय निसरलो जाल्यार घोंसरून गांवांत पावतलो म्हाजे पाय आजून जमनी लागतात हय हे तुका पळोवनूच कळटा म्हाका तुज्याशी उलोवपाचें ना तूं म्हाज्या चेडवाक भायर हाड अरे तुझे पांय लागता वच आनी हाड मरे तेका परत परत म्हाका सांगता तुमी केन्ना म्हाजें आयकलां लग्ना पयलीं सांगिल्लें बरें थाटान लग्न करया म्हणून एक फक्त मोडकत जालो न्ही पण तुमी तुमकां जाय तेच केल्यात हय तुझे जर ऐकलेले जाल्यार आमी म्हातारी जातली आसली आनी तूं वयतलो आसलो मरोन हांव केन्ना मरतालो म्हूण पळया तुका पडलेले नाट्य बरें आसा आनी म्हाज्या दुयेकूय पडलेले ना आता तेणी कितें केलें ते गुरवार जाले मागीर जावंक पावना म्हाका कितें म्हाज्या दुयेचे बरें जाल्ले नाका पूण ती गजाल आख्ख्या गांवांक कळ्ळी ती म्हाका कशी कळप ना हांव बापूय न्हू ताजो हय तूच बापूय आनी कोण आसोच शकना दुसरो तुका ते गेल्ले मरे सांगपाक केन्ना अरे पयर बेरेस्तारा गेल्ले पूण तुका खंय बेरेस्तार लागता तूं गेल्लो आसतलो खंयच्या तरी बार्रार पिवूंक हांव कितें सड्यानूच बुडिल्लो आसता कितें ना हे पळय तुजो बापूय रागार तुजे तुवें ताका गुरवार म्हणून सांगूंक ना मगो कितलो म्हणलो कित्याक मोडपाक आयता हांव कितें पडल्यान बुडिल्लो आसता तूं खोऱ्यानूय बुडलेलो आसता मरे पडल्यान तेका तुजो घोव म्हाका बेगलो म्हणटा